नमस्कार आणि येवकार. आयच्या या पत्रकार परिषदेत आमच्या बरोबर आसात गोंय राज्याचे विरोधी पक्ष फुडारी बाब युरी आलेमांव, गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे आदले अध्यक्ष तसेच आदले खासदार बाब फ्रांसिस्को सार्दिना, आदले केंद्रीय मंत्री बाई रमाकांत खलप, आमचे युवा काँग्रेसीचे वायस प्रेसिडेंट बाब विवेक डिसिल्वा आणि आमचे NSUIचे गोयचे अध्यक्ष बाब नौशाद. फाटले 2 आठवडे जो विषय गाजता कॅश फॉर जॉब स्कॅम, हातून एवरी डे एक नवी स्टोरी भायर सरता. आमी आतां गेल्ले 2 आठवडे पयले की विविध जाग्याचेर गोंयान एकूच मतदारसंघांनी पूण प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान एक कंप्लेन्यो फायल जातात. लोक इल्ले करून भायर सरपाक लागले, काही लोकांक अरेस्ट जाले. आणि हे सगळें जर आमी पळयत जाल्यार जशें आमी फाटल्या शुक्रारा जी आमची पत्रकार परिशद जाल्ली तातूंत आमी मुख्यमंत्र्याचो रोल, इतर बाकी सगळे मंत्र्यांचो रोल, BJPचे आमदारांचो रोल आणि BJPचे ऑफिस बेररांचो रोल हो म्हाका दिसता आमी मुखार हाडिल्लो. आणि आमी एक गोष्ट स्पश्ट केल्ली की हे सगळें जाता कित्याक. हे सगळें जाता कित्याक आज गोंयचो जो युवा आसा, गोंयची जी जनता आसा, ताका क्लॅरिटी ना की बाबा जॉब जे येतले किंवा वेकन्सी ज्यो आसा त्यो कश्यो एप्लाय करप, आमकां न्याय खंयच्यान मेळटलो हें आज गोंयच्या जनतेक क्लियर ना. 2022चे इलेक्शन जे जालें तातूंत काँग्रेस पक्षाच्या मॅनिफेस्टोन आमी सांगिल्लें की स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर सगळ्यो नोकर भरती जातल्यो. ते हे सरकार ह्या राज्याचो मुख्यमंत्री अजूनय तोंड उगडना किंवा ताजेर क्लॅरिटी ना की बाबा डिपार्टमेंट वायज नोकर भरती जावची ना, बट स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर जातल्यो. आनी तो हें कित्याक उलयता? तो क्लॅरिटी मुख्यमंत्री हाजेर क्लॅरिटी दिना कित्याक ताजे फूल रॅकेट, ताजे हे सगळे ऑफिस बेरर, ताजे हे मंत्री, ताजे आमदार आज गोंयच्या युवकांचे जिवनाकडे, भविष्याकडे खेळटात. पयशे घेवन नोकऱ्यो दिवपाक मेळपाक जाय म्हणून हे करना. आज जे महिला जितल्यो अरेस्ट जाल्या तांचे खंय ना जाल्यार खंय संबंध आज BJP कडेन डायरेक्ट लिंक दिश्टी पडटा. फाटली जी अरेस्ट जाली ती तर तांची ऑफिस बेरर आशिल्ली. मागीर आतां ते येवन क्लॅरिफिकेशन दिता की ना ती आमची मेंबर आतां नाशिल्ली, आमची मेंबर पयलीं आशिल्ली. पूण आशिल्ली मरे. सो कितें अशें कांड जालें की मागीर म्हणप की ना तो आतां नाशिल्लो, पयलीं आशिल्लो. आमी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिसाक आमी तक्रार दिल्ली. आमी तातूंत डिमांड केल्लो की हातूंत हाय लेवल लोक आसा, हातूंत मंत्री, मुख्यमंत्री, बाकीचे इतर BJP पक्षाचे अधिकारी इन्वॉल्व आसा. सो हातूंत फेर इन्क्वायरी जावची जाल्यार आमी डिमांड केल्लो की तातूंत एक स्पेशल SIT फॉर्म जावपाक जाय, ताज्या मार्फत तें इन्क्वायरी जावपाक जाय. ताजेर अजून कांय ना. आमी सरकारा कडेन डिमांड केल्लो की एक स्पेशल बेंच हायकोर्टाच्या जजा अंडर कर, ताजेरूय आज मुख्यमंत्री काय उलयना. काल आमी तुमच्या मिडियाच्या मार्फतांतल्यान आमी पळयलें की मडगांवां एक जे स्कूल जातून नोकर भरती जाल्यो, ज्यो सर्टिफिकेट थंय लायल्या त्यो सगळ्यो फेक. आणि ते लिंक खंय वता? ते लिंक परत BJPच्या मायनॉरिटी सेल चेअरमॅना कडेन वता. सो हाच्या वयल्यान पिक्चर क्लियर जाता की गेल्ली 12 वर्सां हे सरकार, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार गोंयच्या युवकांकडे, जीवनाकडे खेळटा आणि हे पयशे घेवन जॉब विकता. आमी ह्या सरकाराक
गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक ह्या आठवड्या मेरेन सोमार मेरेन जर तर हे सरकार जर तर आमी जो डिमांड केल्लो की हाजी इन्क्वायरी अंडर एक स्पेशल कमिटी हेडेड बाय अ हायकोर्ट जज जर तर जायना जाल्यार काँग्रेस पक्ष दारादारान घरा घरांनी वाड्या वाड्यांनी हे आंदोलन लोकां मेरेन व्हरतले. कित्याक हो प्रश्न आज प्रत्येक गोंयकाराचो आसा. आज प्रत्येक गोंयकार नोकरेक लागून तळमळटा. गोंय राज्य ह्या सरकारान पयल्या स्थानार व्हरून दवरिल्ले आसा इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. आज गोंयच्या युवकाक जॉब ना. आशिल्ले ट्रेडिशनल धंदे तुमी बंद केले. आशिल्ले गोंयकाराचे धंदे तुमी काबार करपाक सोदतात आनी तुमी हे सनबर्न हे जुगार हे गोंयान हाडून गोंयचे कल्चर गोंयची आयडेंटिटी काबार करपाक सोदतात. फाटल्या तेंपार जेन्ना आमी IBPचो प्रोजेक्टाच्या अंडर जाका डेल्टिनाच्या प्रोजेक्टाक जे अप्रुवल दिल्ले धारगळे थंय मॅसिव हिल कटींग जे जाल्लें त्याच जाग्याचेर तो आज थंय सनबर्न व्हरता आनी तो जाहीर प्रमाणे थंय ताजे सेल टिकीट सेल करता आनी हे सरकार दोळे धापून आसा. पण हे सरकार हे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सरकार खंयच्या डायरेक्शनान वता. दिस इज डायरेक्शनलेस. जेन्ना आमी आसगांवचो घराचो जेन्ना मुद्दो उठयल्लो पुजा शर्मा केस जेन्ना आमी विरोधी पक्ष फुडारी आमचे आदले केंद्रीय मंत्री आमचो आमदार आमी थंय वचून जेन्ना सरकाराचेर दबाव हाडिल्लो तेन्ना मुख्यमंत्री राती थंय पावसान भिजत आयिल्लो याद करात आनी कितें सांगिल्लें तें घर जें मोडलां तें आपूण सरकाराच्या पयशान बांदून दितलो म्हणून. आमी विचारिल्लें खंयच्या प्रोविजना अंडर तूं तें बांदतलो. आतां तशें सेम ताणें पयर स्टेटमेंट केला. आमी सांगिल्लें की ह्या लोकांनी जे बाबडे गरीब लोकांनी सामान्य मनशांनी कोणें भांगरां रीण दवरल्या कोणें कोणा कडल्यान पयशे मागून घेतल्या आनी जे तुमकां दिल्या ह्या पयशांची सेक्युरिटी कितें. तर तो सांगता ते अरेस्ट केला खंय तांचे आपूण एसेट खंय टेक ओवर करतलो आनी खंय पयशे दिता. आरे कितें उलयता तूं. मुख्यमंत्र्याक काय तो समजता आनी मुख्यमंत्र्याक असले स्टेटमेंट दिवपाक तांची लायकी कळटा. अंडर वीच प्रोविजन अंडर खंयच्या कायद्या प्रमाणे तूं ते जागे ताजे अटॅच करून ते रिकवर करून दितलो. अरे पयशे तुमी घेतिल्ले. पयशे तुज्या मंत्र्यांनी घेतिल्ले. पयशे तुज्या ऑफिस बेररांनी घेतिल्ले. तांचे जागे सांग वीक आनी ते पयशे लोकांचे फारीक कर म्हणून. तूं गोंयच्या जनतेक दिशाभूल करूं नाका. लोक बाबडे आशेन रावतले की मुख्यमंत्र्यान सांगला ताचे एसेट अटॅच करतलो आनी विकतलो. अरे कायदोच ना तसो. लोकांक गोंयच्या जनतेक फोटो नाका. तूं स्पश्टपणान सांग की हे जे पळय जे लोक आज जे विक्टीम आसा जांचे गरीब लोकांचे पयशे जे गेले हांची सेक्युरिटी कितें. तुमी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन भोंवता मरे. तुमी वचत थंय प्रॉपर्टी घेता. तुमी वता त्या देवळांनी वचून भांगरां दान करता. हाजो तुमचे कडेन भरपूर आहा. सांगा आमचे पॉल्सातले पयशे आमी परत तांकां फारीक करतले म्हणून. कित्याक तुज्या सरकार हें आसतना तुज्या ह्या 12 वर्साच्या सरकाराच्या टायमार हे सगळे नोकर भरती विकिल्ल्यो आसा. फेक आश्वासनां दिवं नाका. लोक आशेन रावता. फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमचे विरोधी पक्ष फुडारी तुमकां संबोधीत करतले. क्वेश्चन आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाबा अमित पाटकरान ब्रीफली सांगला आनीक म्हाका याद जाता जेन्ना हो मुद्दो आमी वी रेज्ड इट इन द असेंब्ली एज वेल several times during demands that jobs are being sold across most of the departments. Now, what is the future of the youth? What should the parents do? कित्याक आज सगळ्याक पेरंट्साक दिसता की आपलो भुरगो बरो ग्रॅज्युएट जावचो जाता ते भाशेन तांकां बरें एड्युकेशन दिता. गोंयकारांक म्हाका दिसता आज हूंय ना हूंय जागे जावपाचो वेळ आयिल्लो आसा बिकॉज
if you look at this current dispensation headed by the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, there seems to be no vision, to basically no direction with regards to the unemployment issue. The unemployment issue is something that has been raised time and over again. The certificates that have been given with regards to Goa being the highest unemployed state, given by the double engine Sarkar, given by CMI, given by Niti Aayog, is this purposely been done so that this cash for a job scam like situation is adopted by, or this model has been adopted by this government? It is shocking to see the silence of the Chief Minister with regards to the demand that the Congress party has put forward with inquiry headed by a retired High Court judge. Ada job scam par mota, when there is 8 people being arrested, almost 19 complaints, आणि आमका विश्वास हा की there will be thousands of people who have given money to this government. How is this? What is the modus operandi of this? How can we trust the police that there will be a thorough investigation when it is being headed by the Chief Minister? What type of justice will Goans get? Anik, we have seen some people complimenting MLAs complimenting that no jobs are being given free, being given on merit. There are audios also being out of MLAs asking for bribes. Why are not saying anything on that? So, आज म्हाका होईन दिसता की this government has become like a circus. इतले जोकर प्रत्येक मंत्री मुखेलमंत्री जालेले आसा, जायते भाशेन लुटता, आणि there is no end to this. People, we demanded that the people have to come forward and complain in large numbers. We will support you all. Today, one LDC job is being sold at 10 lakhs, 8 lakhs. DYSP was being sold, I believe, at 50 lakhs, 45 lakhs. What are you all promoting? Is this the Goan culture? BJP was said to be a party with a difference. Is this the difference with your land dealings? आमची संस्कृती परंपरा वाट लावपाक हे कसिनो हाडटा, कसली फेस्टिवल हाडटा, ड्रग्स प्रमोट जाता, and with all this, where are we heading? There is absolutely a failure in the administration. प्रत्येक दिसाक one document is coming out. Yesterday, fake degrees have been circulated, been attached. So this cartel, I call it a cartel because this racket is wide. No doubt that we will definitely grill them in the assembly, but before that, the Chief Minister needs to come clean. He needs to answer because there are links pointed to all of them. खास करून जे बीजेपीचे ऑफिस बेरर आहा, there are links proved, there are audios, people coming out. The only way that the people will get justice, and J Staff Selection Commission, time and over again, every assembly session तेजे amendment जाता, extension जाता. If you look at the amount of time that they say that it has been extended for the last 1 month, 2 months, last assembly session also it was extended. For what is this staff? What was the reason for Staff Selection Commission? What was the need for having Staff Selection Commission? It was said that people will get jobs on merits. The parents are very worried. What is the criteria? Cash is the criteria, seems to be the only agenda for getting jobs. Meritan, and you look at the administration that is expected. First of all, there is a failure in the last 12 years in administration. Mukail jenna ya burgyank zo hawal